अरे 8 दीस झाले, 16 दीस झाले, पळसा काट्यार बायलो बसता, आम्ही बसता, आमची असं किंमत ना जाल्यार आतां तांकां उबेदार करून घेवपाचें ना. आमची कोणूच सरकार वासपूस घेयना, कोणूच पळयना. ताण भुकेचे ताणेचे रात दीस आमी हांगा रावता. तेन्ना आतां आनी आमचें इलेक्शन म्हणून आमकां येवन सांगपाचें ना कोणूय. आमचो 100 लोक आसा न्हू. आमी 100 आमचो 200 जवळ जवळ 300 वोटींग आहा आमची. 300 वोटींगेंतले एक कोणाक वोटींग घालपाचो ना आनी जाग्यार सुद्दां तांकां घेवपाचें ना. आमची वासपूस कांयच करिना जाल्यार तांकां आनी आमचें कितें आहा? कांयच ना. आमी आतां मरपाचेच म्हूण आमकां कितें तरी निर्णय जर सोमारा पर्यंत दिलो तर सारवा. नाही तर सोमारा पर्यंत जर निर्णय कोण दिना जाल्यार हांगा उबे कोणाक करून घेवपाचें ना आमी. आतां जवळ जवळ 3 पिढ्यो आमगेल्यो जाल्यो. 3 पिढ्यो जावन आतां दुसरी पिढी जाली, तरी आमचे कोण वासपूस घेयना. आमी मत्त फूल बीजे वांगडा आहा. तेन्ना आमकां BJP सुद्दां आमकां तेजे हें करून घेयना. म्हणटना बरोबर आतां आनी कोणाक अधिकारूय ना आनी हक्कय ना आमकां विचारपाक. आमचे सरकार सामके डोळे बंद करून बसला. ते कितले पर्यंत बसता ते पळया. आमकां हांगा बसल्यार 16 दीस जाले. आमची कोण चवकशी करिना, काय कितें आवाज करिना, काय ना. आमी करपाचें कितें आतां इतले दीस बसून? जर आमकां जर कोणी आज जालो शेनवार, फाल्यां जालो आयतार, सोमार येयलो, जर आमची कोण चवकशी करिना आनी आमकां जर पळयना जाल्यार आमी आनी फुडले फावटी आनी इलेक्शना कडेन आनी पळोवपाचें ना. हांगाच रावपाचें न्हू. आनी आमकां कोण विचारपाचो बी ना इलेक्शना टायमार. आमच्यो पळय हांगासर बायलो, आमचे भुरगे, दादले बसला, तांकां आनी आमी फुडें आतां आनी इलेक्शनाक आमी आनी वचपाचीं ना. आमकां इलेक्शन आनी कसलें आसतलें? आमकां कोण पळोवपा ना जाल्यार आनी इलेक्शनाक आमकां कोण पळयतलो आनी आमी इलेक्शन कोणाक कितें करतलीं? आमकां वचपाचें बी हें ना आनी करपाचें बी इलेक्शन रायट ना. आमचें सगळें बंद जावपाचें हें जालां न्हू. आनी आमकां आनी आतां आसून फायदो कांय ना. आनी आमकां सरकार हो डोळो उगटे कोण पळयना जाल्यार आमी इलेक्शनांनी करतलीं कोणाक? आनी इलेक्शनाक येतलो कोण आमचे कडेन? हे जर बायलांनी पळयना, रस्त्यार देवला बायलो, बाबा कित्या कारणां लागून देवला, त्यो जर बायलांनी पळयना सरकार जाल्यार आनी आमचो फायदो कितें आसून? आमचें इलेक्शन फुकट गेलें न्ही. आनी इलेक्शन करची बी ना आमी आतां इतीन फुडें. आनी करपाचें कितें? जालें. 16 दीस जाले हांगा बसल्या. कोण अशें पळय सुद्दां ना. जाणटी मनशां हांगा मरपाक जाल्यार ते कोण पळोवपा ना. इलेक्शन टायमार तितली सोदपाक कोणूय येतले न्ही, तेन्नाच कशी मेळटली. आतां तेंची कितें तरी तुमी एक्शन घेयत ना जाल्यार आनी कोण घेतलो? आतां आनी आमच्यान कांय सांगू बी नजो आनी कांय नजो. तेन्ना तुमी कितें तें पळय.